पॉलिसी आसा मॉडिफिकेशन केलें म्हणलें की ते पूर्ण गोंयकारूच एलिजिबल आसतले केन्ना 2020 बट आतां ती मॉडिफिकेशन करून तेजें की ऑल इंडिया सिटीजन्स अशें म्हणलां तेंचें. सो आमी मेमोरेंडम घेवन येयल्या की ते रिवायज करचें आनी जे गोंयकारांक लागून जे आसले पळय तशेंच ते आसचे म्हणून. कारण आमचे कडेन फक्त आतां गोंयांत जशें पळोवपाक गेलें जाल्यार तिनूच इंडस्ट्रीज आसात हांगासर, फिशरीज, एग्रीकल्चर आनी ट्युरिजम. आनी फिशरीज हे अशें आहा जे सगळे जे आमचे गोंयकार कोस्टल बेल्टावयले जे आसात किंवा आजूबाजूचे आसात ते पूर्ण तेचेर डिपेंड आसात. आनी गोंय ल्हान आसल्या कारणान ते गोंयचेच लोक एलिजिबल आसपाक जाय. ऑल इंडिया म्हटल्या नंतर मागीर आंध्र प्रदेश, तमिळनाडू, केरला वेगवेगळे येतले जेंचे ऑलरेडी कोस्टल लायन्स व्हडल्यो आसात तांकां गोंयांत येवन हो बिजनस सेटअप करपाची गरज पडोंक जायना. आनी ताका लागून आमचे कडेन जे कितें हातीच्या बोटार मेजपा सारके जे फिशरमॅन्स जे आसा ट्रेडिशनल तांकां तेजो बेनिफीट पूर्ण मेळपाक जाय. नाजाल्यार जाल्यार कशें ट्युरिजम इंडस्ट्री आहा ही आतां तशी स्लो स्लो भायल्यांच्याच घशान चल्ल्या. एग्रीकल्चराची तीच परिस्थिती जाल्या. आनी एकमेव हें आसा जेचे पासून रेवेन्यू जनरेट जाता गोंयकारांक तो फिशरीज आसा. आनी म्हाजें मत आसा आनी आमच्या पूर्ण पार्टीचें मत आसा की ती रिवायज करची, कळ्ळें, सरकारान तेचेर दखल घेवन दर वेळाचेर डेलिगेशन दिवनूच सरकाराच्या दोळे उगडपाची गरज पडपाक जायना. हेच्या पयलीं आमी येयल्या. सो म्हाका एक तुमचे कडेन विनंती आसा तशेंच डिपार्टमेंटा कडेन आनी सरकारा कडेन की गोवा फॉरवर्डच्या वतीन आमी डेलिगेशन दिता, तुमी हेचेर तिचो पाठपुरावा करून ती विड्रॉ करची आनी ती गोंयकाराकूच आसची. गोंयचो ट्रेडिशनल फिशरमॅन. सर हांव ट्रेडिशनल फिशरमॅन. एक केज फिशींग म्हणाय तें आमच्या रांपणकारां सारकें माल. सो हांव तुमकां उपकार मागता, हें केज फिशींग आमगे कोस्टल बेल्टाक कोनाकाय. ही आमगेली कोस्टल बीच धाकटी आहा आनी आमगे धाकटे फिशरमॅनाकय ते भाशेन पयस ना, पयशे पयले घालपाचे सबसिडी मागीर मेळटली. हे आंध्राचे मागीर आमगे तामिळनाडूचे ते मनीस जोड वयतले, भायल मनशां हे धाकटी दोयरो आहा ते आमगे गोंय आणाकाय आनी आम भायर कांटाय बी मात्या तो हें केज फिशींग प्रॉब्लेम करतले. ऑलरेडी बेतलां घालून टेस्ट केलां, हो प्रोजेक्ट फ्लॉप जाला. सो हें पयशां लागून कितेंय करूं नाकाय. हांव एक तुम 15 दीस दिताय आम नुस्त्याकार, 15 दिसां मदें स्क्रॅप जायना जाल्यार आम सुमार 200-300 500 लोक घेवन आम येतले हिंगा. हो धैर्याचें आम पोट बोलो आहा. प्लीज आमचें हेल्प कराय, तुमकां आम बरे भाशेन मागताय आमगे पार्टी नांवान, कित्याक ही गोवा फॉरवर्डान आम जायते नुस्त्याकारांक प्रॉब्लमा लागून हेल्प केलो आहा. आनी विजय सरान एसेंब्ली दुखून उलयलो आहा तो हे गोंयकारां सांबाळ म्हूण त्यो भायल्यो बोट बीट येताय म्हूण. सो हो आम तुकडे एक इशू घाताय, प्लीज हेल्प कर आमकां. Thank you. Lead मरे सदा टायमार घे सगळं जावं. आणि 2020 पॉलिसी ऑलरेडी केल्ली आसा. फोटो जाय. ओके. बॅक बॅक उबो राव बेश्टो बेश्टो उबो. बरें.